एक पयलीं पासून मान्य आसा. आमी पयलीं येताले घरा कडेन जेन्ना लोकांगेर गणपती पळोवन पंचमी दिसा तेन्ना सांगताले वयर पळोवनाका, चंद्राक पळयल्यार तुजेर चोरयेचो आरोप येता म्हणून. आनी मागीर तेन्ना तांणी एक आख्यायिकाय सांगताले. हें खरें? आतां चवथ ही कितें आसा जाणा, प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया आनी चतुर्थी. चवथ हो चवथो दीस. चवथो दीस म्हणजे त्वम अवस्थात्रयातीतः. मन, बुद्धी, कल्पना ह्याच्या पलीकडेन वचून गणपतीची आराधना करप. आणि चवथी जी अवस्था आसा ती मनाच्या पलीकडली अवस्था म्हणून चवथ ताका म्हणटात. आतां दिसभर बुद्धीची, ज्ञानाची तुवें उपासना केली आनी परत तूं मनाच्या स्तराचेर गेलो सांजचो जाल्यार परत तूं ह्या संवसारान अडकता. म्हणून चंद्र ही मनाची देवता. त्यामुळे मनाची जी देवता आसा ती तूं पळोवं नाका, तें दर्शन तूं घेवं नाका. तूं बुद्धीच्या स्तराचेरूच काम कर, तूं ज्ञानाच्या स्तराचेरूच काम कर. म्हणून ही वेवस्था सांगलेली आसा. ताका आख्यायिका आसा की चंद्र गणपतीक हांसलो म्हणून मागीर चंद्रान शाप दिलो की त्या दीस तुका क्षयरोग जातलो इत्यादी. पूण मागीर तो शरण आयल्या नंतर ताका सांगलें की त्या दीस चवथी दीस तुजें दर्शन लोक करचे ना आनी जे करतले तांकां चोरीचो आळ येतलो अशें मागीर म्हणपाक लागले. चवथ काय पंचम अशें कितें तरी आसा? चवथ. पंचम न्ही. पंचम न्ही, चवथ. चवथी दिसा पळोवप ना. ना, चवथी दिसाक चंद्रदर्शन करप ना. तुम्ही पळयतात GNH.